दोरमुखांचो इतिहास. Chapter 16, verse 24 to 26. पावलो आणि सिलास एका बोंडकुणींत आसात. बोंडकुणींत तांकां कोंड्यांनी आनी सांगड्यांनी बांदलेले आसा. कसलें सूख एका बोंडकुणींत. तांकां जर्मन मारल्यात. रोखतांचे व्हाळ व्हांवतात. सगळो काळोख भिरांत आनी आखांत. कोणाक उलो मारूं, कोणाक शिणू, कोण आमकां पावतलो. दुनिया ह्या दुखाच्या वेळार ताणें तुका शिणलो ना, पूण आपलें दूख ताणें तुका भेटयलें. आपलो आत्मो तुका समर्पण केलो. दुनियेचे दुनिया हे वेळार आमचो आत्मो तुका उबारता. हो दुखाचो संतोषाचो ताळोक हो आवाज घेवन तुका जिवे देवाक आमी बुजता. म्हज्या घरान आसा ते काळोख, म्हज्या जिवितान आसा ते निराशीपण, म्हज्या जिवितांतले आटे विटे दुनिया तुका भेटयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. I love you, Lord, and lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice, and I lift my voice to worship you, to worship you, oh my soul, rejoice. I love you, Lord, and lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice.
Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet sound in your ear. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet sound in your ear. पाऊलचो आवाज, पाऊलचे रडणे, पाऊलच्यो आनी सिलाताच्यो अस्कोतायो तांच्या गायनांनी, तांची बुजवणीन ते सर्ग उक्तो जालो. ही वाखणी गितां सर्गार पावली. ही बुजवण जिव्या देवाची ही दुर्तरीन आयकली आनीक सर्गार तावन उजवाड ह्या काळुकान फांकलो. हे सांकळ्यो कोणाच्यान तुडूंक जायनासल्यो. हे कोणे कोणाच्यान मोडूंक जायनासले. ते तुवें मोडले दुनिया. कित्याक ते सूर पदवीदार देवाक सूर्ग आनी संवसारच्या रुसाराक बुजताले. हे वेळार दुनिया आमी तुका बुजता. आमी तुजो मोग करता. आमच्या जिवितांतल्यो वस्कोतायो, नेणारपण, काळोख, विलाप, संताप घेवन दुनिया आमी तुजो मोग करता. आमी तुजी बुजवण करता. दुनिया आमी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुनिया मोग करता. ताळो मोजो तुका उबारता. सुरपोटून तुका मान करू. आत्मो मोजो संतोस्ता. दुनिया हांव मोग करता. दुनिया मोग करता. ताळो मोजो तुका उबारता. ताळो मोजो तुका उबारता. सोरपोटून नमान करून, सोरपोटून नमान करू. आत्मो मोसो रेखता. आत्मो मोसो रेखता. दुनिया तुजे सगळें संतोष आसा. तुजी सगळी जिविताची भरती आसा. तुजी सगळी सगळ्या दुखाक, लोचीक, गायांक देवचाराच्या संवसारान बांदून दवरलेल्या सुटका आसा.
Luke chapter 7 verse 36 to 50. एक बायल आयली. बायल आयली आनी जेजूच्या पांयां पडली. आनीक ताचे लागीं आपले दुवेक बरी कर म्हूण मागूंक लागली. देंवचारान बांदून दवरलोली. ही तिची आपुरबायची धूव कोसळटली. जायते आपल्या देवांक, जायते कडेन मागण्यांक, जायते चाली आनी रिती तिणें केली. पूण कित्याकूच तें उपकारलो ना. तिणें म्हळें, मेजावेल्या पोटा ते शिताचे गोटे कांटे खावून जेतात ते सुण्याचे पेटे, ते तरी दी म्हाका. जेजून म्हणलें, केदो व्हड तुजो बाबा. हे वेळार देवाक बसूया. आमच्या काळसंतान ताका बसूया. Mozosun dostonia काळजांतलो उल्हास भेटुयता. मोवावो गुडगुडाबा तुका समर्पिता. मोससून दोस्तोनिया काळजांतलो उल्हास भेटयता. काळजांतलो उल्हास भेटुयता. मोवावून गुडगुड आवाज. मोवावो गुडगुड आवाज तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. I love you, Lord, and I lift my voice, and I lift my voice to worship you, to worship you, oh my soul, oh my soul, rejoice. I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice, and I lift my voice to worship you, to worship you, oh my soul, oh my soul, rejoice, rejoice. म्हज्या बाबा, म्हजे भयणी, तूं पीर गोताय, तूं दुखवलाय, तूं जिवितांत सांडलाय, तूं आडकुडीक प्रश्नाक सांपडलाय, तूं घायाळ जालाय, तूं वेता थंयसर सांडलाय. जी जिवीत देवासले पयस पयस आसा, जिवितान घडलेल्या आनी हाल्लोल्या पावलांनी तूं सांडला अशें दिसता. बोगोर बोगोर ती मनशां, बोगोर बोगोर ती उतरां,
बोगोर बोगोर तो काळो कच्ची करून तीच उतरां मनान येतात तीच भावना भावना दुःख येतात हे वेळा ते देवाक समर्पण कर ते देवाक भेटूय वो ताळो उबार वो आत्मो हे वेळार जेजूक समर्पण कर तुका सुटका दिता ती बायलेची दुवेक देवचाराच्या चोपल्यांनी जेजून सुटका दिली कित्याक ती जेजूक बुजली सिलास आनी पावलू हे दुखान देवाक सोदतात आनी हे बोनकोडीची दारां उक्ती जाली ह्यो साखळ्यो तुटल्यो हे निराशेपण आसा तें संतोश जालो हे वेळार तुका तुज्या कुटुंबाक देव सुटका दिता स्वतंत्र करता आनी हो देव सांगूंक सोदता हांव तुजो देव हे वेळार तुज्या दुखाक बुजो नाकाय हे वेळार तुज्या सांवळलेल्या पावलांनी शिणो नाकाय पूण म्हजें लक्ष लाय हांव तो देव हांव तो सर्गांत हांव देंवलोलो जिवो उंडो हो पडे आसा तो तुका तुका पेकयता I love you, Lord, and lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. आत्म्या म्हज्या कित्याक तूं चितेस दुखेस जालाय आत्म्या म्हज्या कित्याक तूं दुखेस चितेस जालाय मना म्हज्या कित्याक तूं सगळेंच उचाबोळ दिसताय काळजा म्हज्या कित्याक तूं सगळें भिकुटें सगळेंच आकूळ पिकूळ जावन तूं भियेनाकाय दुनिया मोग करता ताळो म्हजो तुका उबारता सोर पडून तुका मान करूं आत्मो म्हजो संतोस्ता दुनिया मोग करता ताळो म्हजो उबारता तुका मान करूं आत्मो म्हजो संतोस्ता आत्म्या म्हज्या कित्याक दुखी चितेस जालाय देवाचेर विस्वास दवर देवाचेर बाबा दवर ओ माय सोल why you trouble why you worried why you so tense trust in your creator believe in your God he is with you forever and ever amen आत्म्या म्हज्या कित्याक तूं चितेस आनी दुखेस जालाय
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy We Spirit. worship you, Father. Worship you, Father. We worship you, Jesus. We worship you, We Jesus. worship you, Holy Spirit. We worship you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्या इश्टानो आनी इश्टिणीनो, देव म्हळ्यार काकूत. God is mercy. God is mercy. देव म्हळ्यार काकूत. देव म्हळ्यार काकूत. आनी जी कोण देवा भाशेन जावंक सोदता, जी कोण देवाक लागीं रावंक सोदता, देवाक जाय ती बी काकुतीवोन जाल्ली, ती बी दोयाळ जाल्ली. Luke chapter 6 verse 36. Be merciful. Be merciful as my Father is merciful. म्हजो बाप दोयाळ, म्हजो बाप काकुसार. म्हजो बाप दोयाळ आनी काकुसार, तशी तुमी दोयाळ आनी काकुसार जायात. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावा आनी भयणी, आमी काकुसार जावची, आमी दोयाळ जावची, ही देवाची खुशी. आमी दोयाळ जावची, आमी काकुसार जावची, ही देवाची खुशी. देखून जेजून आपल्या शिसांक शिकयले, मॅथ्यू चॅप्टर 9 verse 13, म्हाका होम नाकात, म्हाका व्हडल्यो व्हडल्यो बलिदानां नाकात, पूण म्हाका काकलूत जाय, म्हाका दोयाळ जाय, म्हाका दुसऱ्याचे तुमी चुरचुरे केल्ले जाय. तुमचे मागणें दुसऱ्याचे चुरचुरे, तुमचे मागणें दुसऱ्याची काकूत आनी दया. तुमचो व्हडलो सॅक्रिफीस, तुमचें व्हडलें बलिदान म्हणल्यार तुमी दुसऱ्या सभेन दोयाळ जावची, दोयाळ जावची, काकुसार जावची. बाबणो, हें जेजू आमकां करूंक उलो करता. भावन आनी भयणो, कोण दोयाळ आनी काकुसार जावंक शकता? कोण दोयाळ जावंक शकता? कोण काकुसार जावंक शकता? जे मनशान देवाक अनुभवला, जो मनीस देव कोण तो जाणा, तो मनीस काकुतीवून जावंक शकता. जे मनशान देवाक अनुभवूंक ना, जे मनशान देवाची काकूत चाखूंक ना, जे मनशान देव काकुसार, ह्या काकुसार देवाचो अनुभव जिवितान घेतलो ना, ती काकुतीवून जावंक शकना. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ज्या मनशांनी देवाक अनुभवलो, ज्या मनशांनी देवाचो काकुतीचो अनुभव घेतलो, ती मनशां काकुतीवून जातात. ती मनशां काकुतीवून जातात अशीं भगीन पावलो रोमकारांक बरयल्ले चिटीन रोमन चॅप्टर 7 verse 24. ताचे काकुतीक लागून, ताचे काकुतीक लागून आमी देवाक अनुभव पावल्या. आमी वीक, आमी इतली अस्कोत, पूण ताची काकूत आमकां मेळ्ळी, आनी ताची काकूत आमकां मेळ्ळी देखून आमी
कोण ती जाणा जावंक पावता. ज्या मनशाक देवाची काकूत मेळ्ळी ना ती देव कोण ती नको आनी आपुणूय कोण ती नको. भावनो हें जिवीत इस्रायल प्रवाद्यान अनुभवलें. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 6 वर्स 3. इस्रायल प्रवादी देव मंदिरान आसलो आनी देव मंदिरान तो देवाक बुजतालो. ही वॉज वर्शिपींग गॉड. देवाक तो बुजतालो. तशें आमी दर दिसाक हे पवित्र संस्कारान आसल्या जिव्या देवाक आमी बुजता. तसो इस्रायल प्रवादी देव मंदिरान देवाक बुजतालो. आनी देवाक बुजता आसतना ताणें देवाची काकूत अनुभवली, देवाची महिमा अनुभवली, देवाची पवित्राय अनुभवली. आनी ताणें म्हळें पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार ताच्या वैभवान, ताचे काकुतीन, ताच्या मोगान, ताचे दयेन भरला. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी जेन्ना ताणें देवाची काकूत अनुभवली, देवाची दया अनुभवली, देवाचो मोग अनुभवलो, तेन्ना ताका कळ्ळें आपूण कोण तो. हांव खंय आसा आनी म्हजें जिवीत कितें तें ताका कळ्ळें. आनी ताका लागून तो देवाक सांगता, देवा तुजी काकूत, तुजी दया, तुजी महिमा, तुजी पदवी, तुजो देवीक अनुभव घेवंक हांव पडतो न्हू. म्हजें वोंट मेळ्ळें, म्हजें वोंट मेळ्ळें, म्हजें जिवीत मेळ्ळें. हांव रावता तो जागो आनी ते मनीस पळय बी मेळ्ळे. देखून हे मेळ्या वोंटांनी, हे मेळ्या दोळ्यांनी, ह्या कुडनाटकायन भरलेल्या काळजान हांव तुका अनुभवूंक फावना. पूण तुवें म्हाका एक व्हडलें दायज दिलां. आनी असल्या वेळार देव आंज बुडव्याक धाडटा, आंज बुडव्याक धाडटा आनी ताच्या ओंठांत एक भावणो उज्याचो कोळसो लायता आनी अशी ताका नितळ करता. जेन्ना आमी देवाक बुजता तेन्ना आमी पवित्रतायेन वाडटा. जेन्ना आमी देवाची काकूत अनुभवता तेन्ना आमी कितले अस्कोद, कितले खोटे, कितले मेळे हें ओळखूंक पावता. आनी देवाची काकुतीचे झरींतले, ताच्या काकुतीच्या महासागरांतली काकूत आनी दया आमी अनुभवूंक पावता. हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावानो आनी भयणीनो, देवाची काकूत, देवाची दया आमकां जैतिवून करता, आमकां जैताक पावयता. आमचें खोटेपण पयस करून आमकां पवित्रायेची वाट दाखयता. अशी लुकाची शुभवर्तमान लूक चॅप्टर 5 वर्स 8 हांगासर एक घडणी मेळटा. जेजूचे सीस पेद्रू आनी आंद्रू कडेन नुस्तें मारूंक गेले. रातभर ताणें जाळ्यो घातल्यो. आख्खी रातभर जाळे घालून तांकां कांयच मेळ्ळें ना. पूण सकाळीं जेजू तांकां धुडेर मेळटा आनी तांकां विचारता, इश्टाणू कितें तरी मेळ्ळां म्हूण तुमकां? आनी वांकडे तिकडे निराशी तोंड करून ताणें म्हणलें, कांयच ना सायबा, कांयच ना. पूण जेजून तांकां म्हणलें, तुमच्यो रापण्यो उजवे वाटेन घालात, उजवे वाटेन घालात. आनी ताणें रापण्यो घातल्यो आनी इतलें नुस्तें पडलें ताच्या जिवितांत केन्नाच ताणें अनुभवूंक ना तितलें. आनी तेन्ना पेद्रून हें अनुभवलें, सायबा तूं कोण? सायबा हांव एक पातकी मनीस, म्हजी सगळो कोड सोर. तूं एक सोर पदवेर देव, तूं काकुसार देव, तूं दयाळ देव. आनी ताणें म्हणलें, हांव एक मेळो मनीस,
हांवें पातकी मनीस, हांवें कोसकोत मनीस, म्हजी सुल्लो कोडसूर. ह्या पेद्रून ही वस्कोताय ओळखून घेतली जेन्ना ताका देवाची काकूत आनी देवाची महिमा अनुभवूंक मेळ्ळी तेन्ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हजे बाबा आनी भयणी, हो देव काकुसार, हो देव काकुसार. ही काकुतीची देव्याची खबर पवित्र पुस्तकान आमकां बोगोर बोगोर मेळटा. ती म्हळ्यार 2 क्रोनिकल, दुसरो इतिहास, 2 क्रोनिकल chapter 36 verse 15. 2 Chronicles chapter 36 verse 15. देवान आपली पुरजी सभी काकलूत दाखयली. ही पोरसां वांकडी तिकडी, ही पोरसां बरी न्हय, तरी आसतना ही पोरशीक देव काकूत दाखयता. आनी जेजू बोगोर बोगोर पिडेवंतां सभें, सांडलोल्या सभें, एकसुऱ्या सभें जेजू काळूज एक थळवो काकुतीचो. ताका लागून जेजू म्हणटा चिकोन हो जेंच्या भारा खाला आसात ती सगळीं म्हजी शिंयात, ती सगळीं म्हजी शिंयात. हांव तुमकां शांती समाधान करतलो. हांव म्हजो जेजू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हान बी काळजाचो. भावा आनी भयणी, ही देवाची काकूत जेजू सगळ्या पिडेवंतांक, सगळ्या मेळ्या जाल्ल्या मनशांक, सगळे अस्कोत जाल्ल्या मनशांक, सगळ्या कोडकारांक लेगून ही जेजून आपली काकूत दाखयली. मार्क चॅप्टर 1 verse 40 to 41. एक मेळ्या मनशांक, ह्या लेप्र जाल्ल्या मनशांक, कोड फुटलेल्या मनशांक देखून जेजू आपली काकूत दाखयता. तोच जेजू ह्या वेळार तुका आपली काकूत दाखयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबा आनी भयणी, देव तर काकूत जाल्यार तुवें बी काकुती वंचा, तुवें बी काकुती वंचा. बाबणो, एका ग्रेस पुताची अशी खबर सांगतात. एक ग्रेस पूत, गरीब आवयचो ग्रेस पूत, पूण आवयन खंय हे भुरग्याक जाय जाणांची आयदनां घासून येवस्तरी खंय दिसाक 12 वरां वावर कोत्ताली, 12 वरां वावर कोत्ताली. ही आपल्या पुताच्या बरेपणा खातीर, आपले आनी आपल्या पुताचें उदार पर्सन करचे खातीर. म्हणटकूच 12 वरां लेकून वावर करून ह्या पुताचें शिक्षण, ह्या पुताक जेवण खाण दिवंक हे वस्तुरी लागीं घडनासलें. सर शेवटी 12, 13, 14 वरां वावर करून ह्या आवयन आपल्या पुताक शिकयलो आनी एक व्हडलो मनीस केलो, व्हडलो मनीस. आनी पूत व्हडलो मनीस जाला, व्हडलो पयशांकार जाला, व्हडल्या कारांनी, व्हडल्या घरान, व्हडल्या बंगल्यान, व्हडल्या मनशां बरोबर भोंवता. हें पळोवन आवय खुशाल जाली, खुशाल जाली. पावणो, एक सावय कांय वर्सांनी अशें घडलें. एक याद न्ही, तांचे फिरगोजीन आयलो आनी फिरगोजीन आयलो आनी ताणें तांच्या घराक भेट केली. भेट केली तेन्ना व्हडलें घर, कितल्योच गेटी भितर सरूंक. आनी पयलेच खंय ताका मेळ्ळें, तांच्या एक गेट काडल्या उपरांत एक घर. हें घर कोणाचें? हें घर खंय सुण्याचें. व्हडलीं व्हडलीं सुणीं हे घरान आसलीं आनी तातूंत ह्या घरान फक्त सुणीच रावतालीं. हें सुण्याचें घर हें पयलें मेळटा तें. मागीर दुसरें घर ताका व्हडलें आनीक मेळ्ळें बंगलो. तें घर खंय ही हो पूत रावतालो. आनी कितलीं येती वेती सबंद आसलीं, कोण पुसपाक, कोण धुवपाक, कोण हें करपाक, कोण तें करपाक, अशें
जाय ती ही सबंटां आसली आनी यादनीक गेलो आनी विचारता हूंय ताणें विचारलें, आरे बाबा आनी कोण आसा तुका? ताणें म्हणलें हूंय आनी कोण ना. रोखडेच भायल्यान म्हणलें हूंय आनी कोण ना, आमीच, आमची भुरगीं आनी आमीच. आनी कांय वेळान हूंय बाबा तुका आवय बापूय नासली. आनी तेन्ना हूंय हो पूत ओगोस रावलो. पूत ओगोस रावलो आनी यादनीकूय ओगोस रावलो. कांय वेळान हूंय आसली आनी आसा म्हणलें हूंय. मागीर ती खंय आसा तिका म्हणलें हूंय फाटल्यान एक आमची एक धाकटो गोडावन आसा. ते गोडावान आमी आदीं नाल्ल घालून दवरताले. ते गोडावान आमचें सगळें उरलें पडलोलें सगळो वेश घालून दवरतालें हांव. तातूंत आमची म्हजी माय आसा. तिका माय म्हणूंक आनी तिका ह्या घरान हाडूंक म्हाका बरें दिसना. म्हाका बरें दिसना. हें घर तिका हाडून सोबना. हे घरान ती मेळ्ळें कोत्ता. ती मेळ्ळें कोच्चे आदीं हांवें तिका म्हजी बायलेन आमी दोगांयनी तिका ते गुडावान तातूंत सगळें मोडलोलें तुटलोलें फुटलोलें कित्याक उपकारण आसलें तें घालून दवरलां. तातूंत तिका दवरलेली आसा. बाबा हें आयकून हूंय यादनिकान हें घर रोखडेंच सोडलें आनी ते फाटल्यान गोडावनान गेलो. आनी गोडावनान गेले कडेन हे वस्तुरीन ही काणी सांगली, फादर हे पुता खातीर हांवें कितें करूंक ना. 12-13 वरां हांवें लोकांच्यो हांड्यो घांसल्यो हे पुताक शिकोवंक, हे पुताक मनीस करूंक. पूण फादर कांय परवाना, कांय परवाना. ताणें म्हजी सगळी दया दाखयली ना, कांय परवाना. पूण देव म्हजी सगळें आसा आनी तोच देव ताची सगळें आसा म्हूण दर दिसाक हांव मागतां. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावान भयणो, जाय जाणां इगोजेक डोनेशन दितात, वायट न्हय. इगोजेक डोनेशन दिवप वायट न्हय. देवाच्या वावराक आमचे जोडीचो वांटो दिवप हें वायट न्हय. जाय जाणां व्हडलीं आर्मसां मारून फेस्तां आनी परबो घोण गांवचे सगळे लोकांक जेवण, पूण आपली आवय बापूय घरान जेवण खाण ना, वखद ना, जावन कश्ट जाता. बाबा भयणी, देवाची उतर आयज कवलो करता. म्हाका व्हडले सॅक्रिफीस नाकात. म्हाका व्हडलीं बलिदानां नाकात. म्हाका व्हडलीं तुमची डोनेशनां नाकात. पूण म्हाका तुमी दया दाखयली जाय. तुमी दुसऱ्याच्यो आवाज, दुसऱ्याचें रडणें, दुसऱ्याचो विलाप तुमच्या काळजांत घेवन तुमी तांची सवें काकुसार जाल्ली म्हाका जाय. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. John chapter 11 verse 33. जेजू रडलो कित्याक ताचो मोगाचो इश्ट लाजार मेल्लो. कित्याक ताच्या मोगाचो इश्ट लाजार मेल्लो. आनी लाजार मेलो म्हूण जेजू रडलो. ताची भयणी मार्ता, ताची भयण मारिया ही दुखान आसली आनी जेजू तांचें दूख आपलें करता. जेजू तांचें दूख आपलें करता. जेजू तांच्या दुखान वांटो घेता. बाबा आनी भयणी, जेजू आयज तुज्या दुखान वांटो घेता आनी तुजी काकूट आनी दया करता. तुवें बी दुसरे सगळे दयाळ जा, काकुसार जावं देव तुका आपयता.
Hallelujah. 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 जेसू बगोर बगोर सगळें सगळें काकुसार पावणो मार्क चॅप्टर 6 वर्स 34 शेळो भोंवताल्यो लोक भोंवतालो देवाची उतर आयकूंक तांकां जेवणाची खाणाची परवा नासली लोक सांडून एकसुरी वारसूर जावन जेजूक गुवळ्या सोदूंक भोंवतालो आनी असल्या वेळार जेजू हे शेड्यांक चुरचुरलो आनी हे लोकांचे चुरचुरे धरून जेजून जायत्यो मिरागय केल्यो जायत्यो मिरागय केल्यो आयज भावा म्हज्या आनी भयणी तुवें बी देवाचे नांवान दुसऱ्याचे चुरचुरे कर द चॅरिटी अँड मर्सी बिगीन एट होम मोग आनी दया पयली तुज्या घरान उत्पन्न जाता ह्या तुज्या घरान हो मोग दिसती पडूं दी तुज्या घरान ही काकूट दिसती पडूंक दी आनी एक बायल अशीच सांगूंक लागली फादर सुण्यांक माजरांक पूण पोसल्यार ती लागीं येतात इट्स बेटर टू गेट अ कॅट एंड डॉग्स दे आर बेटर देन ह्युमन बिंग्स आनी हांवें ते भयणीक विचारलें आगो बाय अशें कित्याक म्हणटाय तूं फादर म्हजी एक धूव आसा ही धूव एकूच धूव म्हजी एक आसा हांव सारकी मरणाची तुडेर पावलें आनी म्हजो वेळ लागीं पावलो अशें म्हाका दिसलें आनी हांवें म्हजे धुवेक उलो मारलो आगो बाय म्हाका इल्लें उदक जाय आगो बाय म्हाका इल्लें उदक जाय म्हाका कितें जाता दिसता धूव फोनार उलयताली तेणें आयकूंक नासलें म्हूण आनीक व्हडल्यान म्हणलें आनी म्हाका सारकोच वेळ लागीं पावलो अशें दिसतालें पूण धुवेन फोन बंद दवरलो ना धूव फोनाचेर उलयत घरांतल्यान भायर सरली आनी फादर केलो वेळूच हांव थंयसर कोश्टवली फादर भुरग्यांक जल्म दिवन कसलो फायदो एक चेडूं आपल्या आवय सवें दया दाखयना तें चेडूं तिचेंच असो दुबाव येता एक मनीस दुसऱ्या मनशाची दूख ओळखून घेना एक चेडो आपल्या आवय बापायक पळयना जाल्यार हे खरेंच मनीस काय हो हे जनवरां उनपास देखून भावा आनी भयणी दुसऱ्या सवें दया दाखय देव तुजी सवें काकुसार देव तुजी सवें दयाळ देखून तूं आनी हांव ह्या संवसारान जियेता बिकॉज ऑफ गॉड्स मर्सी वी आर लिविंग ऑन दिस अर्थ हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बरे आसल्यांक न्हय पूण वायटकारांक की वैजाची गरज बरे आसल्यांक न्हय पूण वायटकारांक वैजाची गरज भावान भयणी हांव आनी तूं तो वायटकार देखून म्हाका तुजी गरज आनी म्हजे वरवीं आनी कोणाक तुजी गरज जशी मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 12 सांगता बरे आसल्यांक न्हय पूण वायट आसा त्या मनशाक काकुतीची गरज आसा आनी देवाची काकूत मनशा सवें केन्नाच काबार जावचें ना ताची काकूत मनशा सवें केन्नाच काबार जावचें ना जाल्यार ती देवाची काकुतीन वाड आनी तुवें दुसरे सवें काकुसार जा बूक ऑफ विलापाचें पुस्तक chapter 3 verse 22 book of lamentation chapter 3 verse 22 his mercy will never come to an end ताची काकुतीक शेवट आसचो ना ताची काकूत एक जोर जी जोर
केन्नाच थांबची ना, केन्नाच बंद जावची ना. एक सागोर काकुतीचो तांतल्यान येतात ती केन्नाच ताणवचे नात. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देव काकुसार, गॉड इज मर्सी. देव दयाळ. हें दाखोवंक देव मनीस जालो. हें दाखोवंक देव मनशां सगळीं काकूत दाखोवंक जेजू मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेता. भावा आनी भयणी, तूं कितलो ग्रेस तें पळयना काय. पूण खरें तूं काकुतीन ग्रेस, दुसऱ्याक आदार दिवंक तूं ग्रेस, वो तूं तुज्याच वाटांनी, तुज्याच वस्तूंनी तूं जियेताय. भावा आनी भयणी, ह्या वेळार देवाची उतर तुका उलो करता. देवाची उतर तुका उलो करता. दुसरें सगळें काकुती जावं, दुसरें सगळें काकुतीवन जावं. ह्या वेळार देवाची उतर तुका उलो करता. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. ही देवाची काकूत आमी अनुभवता तेन्ना कांय वस्तू आमची सगळें घडटात. ही काकूत तर आमी अनुभवना, आमी देवाचो आमकां अनुभवना. पयली वस्त काकूत मनशा सजमता. काकूत मनशा सगळीं सजमता, दुसऱ्याक सजमता. जेजू आपले पोरचेक सजमलो, तांचें दूख सजमलो, तांची पिडा सजमलो, तांचे अस्कोताय सजमलो. काकूत मनशाक सजमता आनी सजमल्या उपरांत दुसरी वस्त काकूत मनशा सगळीं मनशाक भोगशिता, मनशाक भोगशिता. भावान भयणी, जेजू खुर्सार मरता आसतना ताणें म्हणलें, बाबा तांकां भोगूस, बाबा तांकां भोगूस, ती कितें करता ती नकळो. पूण पयली वस्त काकूत मनशाक सजमता, दुसरी वस्त काकूत मनशाक बोगसणी दिता, बोगसणी दिता. आनी देव एक काकुतीन मनशाक बोगसणी दिवन मनशाची जिवीत बदलता, मनशाची जिवीत बदलता. भावन भयणो, पेद्रून जेजूक नाकारलो, पेद्रून जेजूक नाकारलो. 3 फावटी म्हणलें, हांव ताका वळखोच ना, हांव ताका वळखोच ना, तुमी कितें उलयतात. पूण जेजून तिसरे फावटी ताणें अशें म्हणलें तेन्ना जेजून पेद्रूचेर नदर मारली. ही नदर कसली? काकुतीची नदर, काकुतीची नदर. आनी तेन्ना पेद्रू दुखांनी रडलो, पेद्रू दुखांनी रडलो आनी पेद्रूची जिवीत बदललें. आनी पेद्रू पयलो पापसाहेब, पयलो गुबडी, पयलो पापसाहेब पवित्र सभेचो जावंक पावलो. देवाची काकूत मनशाक सजमता, मनशाक बोगशिता आनी मनशाची जिवीत बदलता. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. पगड जाय जाणां कुमसाराक येतात, जाय जाणां कावन्सिलिंगाक येतात. बरी वस आनी जायते जाणांक देवाचो आदार मेळटा, देवाची काकूत मेळटा. पूण कांय जाणां कुमसार जायनात आनी जालें जाल्यार लेकून देवाचेर पात येनात. फादर, ही आमची पातकां भोगसली. फादर, हांवें पातक जायते फावटी सांगलां, पूण परतून सांगता. बाबा न्हू, मनशां देवाचे काकुतीचेर पात येनात. देवान म्हाका भोगशिलो, देव म्हाका सजमलो, देवान म्हाका भोगशिलो आनी देवान म्हाका बदल्लो. God understands, God forgives our sin and God transforms our life.
देव आमकां पातक्यांक सजमता, देव पातक्यांक बक्षिता आनी देव पातक्यांची जिवीत बदलता हें जायत जाणां सोद मानिना. देखून ते आपल्याच पातकान आपलेच वाटेन रावतात. भाव भयण्यो, बूक ऑफ जेरमाया चॅप्टर 31 वर्स 33 to 34 अशें म्हणटा, हांव आनीक तुमची पातकांचो उडगास धुवचो ना. आय वील नेवर रिमेंबर युअर सीन एनी मोर. आनी पातकां तुमची हांव भाव भयणीनो उडगास करचो ना. जाल्यार तूं कित्याक उडगास करताय? देव तर तुजी पातकां सगळीं बक्षिली, देव तर तुका सगळो सजमलो, देवान तुजें जिवीत बदललें. जाल्यार भावान भयणी दुसऱ्याक सजमूंक ट्राय कर, दुसऱ्याचें दूख सजमूंक ट्राय कर, दुसऱ्यान केल्लीं पातकां बोगसणें दी आनी जिवीत बदलूंक अस्कोत जाल्ल्या मनशाक देवाची काकूत मेळो म्हूण हे वेळार थोडो वेळ जेजूशी रावून ताचो आशिर्वाद, ताची कृपा, ताची शक्ती आमकां मागुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मारिया मागदालीन ही पातकी वस्तुरीन तिच्या जिवितांत तूं भितर सरलो, तिचे जिवीत तुवें बदललें. जाकीव चोर नागोणो फुटींग मनीस सगळ्यांनी भायर आयल्लो मनीस ताका तुवें म्हणलें, जाकीव सगळ्या दिवन ये, आयज म्हाका तुमगेर रावन येवंक जाय. आनी जेजूचें हाजीरपण जाकेवाक जिवीत बदललें. घर सगळें पोरसोडान, काकुतीन, मोगान, बोगसण्यान लुकलुकीत आनी उल्हासान भरलें. जेजू म्हज्या जिवितान ये. जेजू म्हज्या काळोखांनी जेजू तुये काळजा, तुये बिराड करूं तुये, तुजे समोर आयल्या तुका आशीन रावता. बेगीन तू लागीं, बेगीन तू लागीं. जेजू तुये काळजा, तुये बिराड करूं तुये, तुजे समोर आयल्या तू
काशीन रावता लागी तूं बेगी लागी तूं बेगी. दुनिया ह्या संवसाराच्या काळोखान आमी जियेता. ह्या संवसाराच्या मोनदी काळोखान आमी जियेता. तांच्या काळोखान जिवितान सगळो काळोख, सगळें निराशेपण, सगळींच वाटांनी सांडलेलीं आसा. तांकां दुनिया तुजो उजवाड पातक्यां खातीर, सांडलेल्या खातीर हांव संवसारान आयलो. दुनिया हे सगळ्या सांडलेल्या कुटुंबांक, गोरकारांक, गोरखानीक, हे वेळार पिडेन आशिल्ल्यांक दुनिया तुजी कृपा सोबती मागता. तूं जावन आसाय उजवाड, काळोख पयसता उडावचो, मोना काळोख निवरा, कोमोर जीव दाखोवचो. उजवाड फाकोय जिवीत लाबोय, सर्गी निवासाक पावो. उजवाड फाकोय जिवीत लाबोय, सर्गी निवासाक पावो. जेजू तुये काळजा, तुये मिराड करूंक तुये. जेजू तुया काळजा, तुये मिराड करूंक तुये. दुनिया तुजे शेड्यो जोडी मोळीशी पडलेल्यो, तुवें तांचे चुरचुरे केले, तुवें तांचे खातीर मिलाग्री केल्यो. दुनिया आयज मनीस सांडला, मनीस आपल्या वाटांनी सांडला, मनीस गर्वान सांडला, मनीस पातकान रेवडोल्लो आसा. हे मनशाक सुटका दी. बणकोडीन आसलेल्यांक, सोऱ्याचे पिडेन सांपडलेल्यांक, जावं ड्रग्सांक सांपडलेल्यांक, जावं अविस्वाशीपण कुटुंबांनी जिवितान आयिल्ल्यांक, दुनिया जा तूं आमचो गवडी, जा तूं आमचो राखणदार, दी आमकां तुजो पांचवो चार चुरू. दुनिया देवीक देण्यांनी, देवीक कृपेन सुमया आमकां बोर. तूं जावन आसाय गवडी, शेड्याक वाट दाखोवचो, पांचवो चुरू दिवो, आत्मीक भुगतान भागोवचो. सर्गी काळान देवीक देण्यान करसोम्या जीवन पावन. सर्गी देण्यान करसोम्या जीवन पावन. जेजू तुये काळजा, तुये मिराड करूंक तुये. जेजू तुये काळजा, तुये मिराड करूंक तुये. सुम्या तुजे वेळे रिते आमचे जिणे, आमच्या या जिविता तूं सर्गी देणे. सुम्या तुजे वेळे रिते आमचे जिणे, आमच्या या जिविता तूं सर्गी देणे. उगडला दार कुटुंबिराळ
जा आमचो विसर उंडा उगडला दार कोथुंबिराळ जा तूं आमचो निसूर उंडा. दुनिया तुझे विणे रिती जिणे तुझे विणे जिवितान काकूत दया ना तुझे काकुतीन तूं आमकां सजमताय हे काकुतीन दुसऱ्यांक सजमूंक दुसऱ्यांच्या दुकान वांटो घेवन बोळडी तुजे काकुतीन तूं सोर मनशाची पातकां बक्षिताय आमकांय बोगोस दुनिया आमकां बोगोस दुनिया हे काकुतीन तूं मनशाचें जिवीत बदलूंक आदारिताय आमचे चुकलेल्यांक आमच्या घरान आसलें सगळें दया दाखोवंक आमच्या आवय बापाय सगळें आमी दया दाखोवंक आमच्या भुरग्यांक सगळें आमी दयाळ जावंक आमच्या शेजाऱ्यांक सगळें अस्कोच जाल्ल्या सगळें पिडेंत आसलें सगळें दयाळ काळीज आमकां दी दुनिया. हे वेळार सगळी मागणी सगळ्यो आमच्यो गरजो आमच्या काळजांतले आवडे बापाक उबारता तुजेच खातीर तुज्या कुटुंबा खातीर तुज्या घरान रावतल्यां खातीर वाडदीस मनयतल्यां खातीर सरकारी फुडाऱ्यां खातीर दोतोरां खातीर नर्सीं खातीर तुज्या फिरगोजी खातीर तुज्या शेजाऱ्यां खातीर तुज्या घरच्यां खातीर बापाक विनंती कर. आनी सगळी मागणी एकठांय करून चिंतून शिकयलें मागणें म्हणून बापाची काकुती कुलक करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राय समजा येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार.